तुवें आयज सपोर्ट काँग्रेसीक केलो, काँग्रेस स्पिकरा खातीर. बेजिकली आमी जे ऑपोजिशन आसा सो ऑपोजिशन जो वोट शेअर जाल्लो तो ऑलमोस्ट 67% वोट शेअर जाल्लो आनी हो डिसिजन इतल्याकूच लागून येयलो की एक ऑपोजिशन म्हणून आमी आसा म्हणून दाखोवपाक लागून. आनी सेकंडली जेन्ना आमी ऑपोजिशन युनायटेड ऑपोजिशन बीन म्हणटा सो हांव एक इंडिपेंडंट ऑपोजिशन आसा. म्हाका युनायटेड ऑपोजिशन लागना, रुलिंगूय लागना. समज आमी रुलिंगान आसले नाल्यार ते सायडीन आसतले बट हांव एज अ इंडिपेंडंट ऑपोजिशन म्हणून काम करतलो. फुडें जर आमचें काम आसतलें ते युनायटेड ऑपोजिशन म्हणून आसतलो. आनी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक सोदता जो आतां आमचो स्पीकर जाल्लो आसा ताका तावडकर सराक. आनी खरेंच तेंच्यांनी खूब बरें काम केल्लें पयलू पासून. तांकां खरें म्हणल्यार रिस्पेक्टफुल्ली म्हाका दिसता तांकां एक मिनिस्टरशीप मेळपाक जाय आसली, कारण तेंचे जे मतदारसंघ आसा तितून खुबशीं कामां आसा त्या भशेन जावपाक जाय आसली. आनी म्हाका दिसता अशें जावपाक जायना जशें विष्णू वाघाचें जालां, जे पयलू विष्णू वाघ जेन्ना ताका मिनिस्ट्री कांय मेळूना कित्याक हांव त्याच मतदारसंघाच्यान येयलो आनी त्या कारणाक लागून तेंची डेव्हलपमेंटल वर्क तितली कांय जावना. सो तेंचेय कामां जावपाक जाय, काणकोण मतदारसंघाचीय कामां त्याच भशेन जावपाक जाय आनी तशीच करून बाकी आख्खे गोंयचे मतदारसंघाची कामां जावपाक जाय. आमचे विशय जे आसा ते मांडपाक हांव सदांच ठामपणे उबो आसतलो. तो सानांद्रेचोच न्हू, आख्खे गोंयचे विशय मांडपाक सदांच उबो आसतलो. आनी लोक ऑलरेडी येवपाक लागलेले आसा, बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्यान येवपाक लागलेले आसा आनी सानंद्रेचे येवपाक लागलेले आसा. सो आमचें क्लियर आसा की हांव एज अ इंडिपेंडंट ऑपोजिशन फोर्स म्हणून रावतलो आनी लोकांचे गोंयकारांचे विशय जे आसा ते मांडटलो. ओके विरेश, तुवें जेन्ना तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केल्ले पळय, तुवें जेन्ना कॉन्टेस्ट केल्ले पळय तुमी बीजेपीचे अगेन्स्ट आनी काँग्रेसीचे अगेन्स्ट केल्ले. सो आतां ह्या फावटी तुमी काँग्रेसीक सपोर्ट करप हे कितले काँग्रेसीक सपोर्ट असो न्हू. आमी एज अ ऑपोजिशन आतां तुमी पयला आसता सगळे एज अ ऑपोजिशन म्हणून आसा आनी एज अ ऑपोजिशन म्हणून आमी जो स्पीकर ऑपोजिशनाच्या सायडीच्यान हें केल्लो सो ताका आमी हें केलां. विरेश, तुम्ही अनेक आताच एक स्टेटमेंट केला की तवडकराक मिनिस्ट्री दिवंक जाय आशिल्ली. हय, तुम्ही मागता ताका दिवची म्हणून. म्हाका दिसतालें की ताका दितले म्हणून आनी दिवची म्हणून. कित्याक कारण आमी काणकोण मतदारसंघ पळयला, थंय सारकें उदक ना, सारकी लायट ना, थंय सारको पावर सप्लाय ना. आमी भोंवल्ले आसा काणकोण मतदारसंघ आनी एक दुर्गम जो वाठार आसा तो काणकोण मतदारसंघ आसा. सो म्हाकाय दिसलेलें की बाबा थंयच्यान खंय ना खंय एक तांकां बरो एक मिनिस्ट्री मेळटली म्हणून. आनी एज अ ट्रायबल लिडर म्हणून डेप्युटी स्पीकर जालो तेन्ना पासून ती खुबशी आमची ही कामां खरें म्हटल्यार ते स्पीकराच्या हितून फाटल्यान उरता. सो ही करून घेवपाक जाय आनी ही करून घेवची अशी दिसता. अजूनय ताका मंत्रीपद दिवचें दिसता. आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी केलो न्हू स्पीकर, सो आमी आतां आनी कांय उलोवंक शकना. ऑलरेडी तेंच्यांनी स्पीकर केल्लो आसा. ओके. तवडकर सर म्हणटा जी म्हाका पोस्ट मेळटा तेचे आमी हांव तो स्वता हॅपी आसा म्हणून. याच आसतलोच न्हू, कारण तेंचे टोटल पार्टीचे डिसिजन आसा. सो तितून हांव कांय सांगूंक शकना, कारण हांव एक लोन इंडिपेंडंट ऑपोजिशन आसा. सो ते तेंचे डिसिजन आसा. बट तेंकाय भितूरल्यान दिसता आसतलें, बट पार्टीचे डिसिजन ते कांय हें करूंक शकना.